रोरो फेरी विशयाचेर कितें जालेलें आसा केन्नाच्यान स्टार्ट करतले सारकें ऑफिशियली रोरो फेरीज I cannot give you a exact date but definitely within 15 days. या 15 रोरो दिसांनी फेरीज रेडी आसात. आमी जस्ट हें पळयतात की ताजे डिसिप्लीन वे कशें जातलें ताजो बाकीचे ताजे ट्रायल्स बी घेवन जाले जे ताजे कॅप्टन्स बी आसता पळय न्ही तांकां एक तितले वरांची ट्रेनिंग जाय पडटा. ऑल दॅट हॅज बीन डन. सो यू ऑल आर सॅटिस्फायड विथ एवरीथींग थिंगा बिकॉज तांकां तो रॅम्प जावं आनी पयशांचें कितें लोकल्सांक कितें आसतलें ट्युरिस्टांक जनरल दॅट फायल वी वील डिस्कस वीथ चीफ. पण कितें चिंतलां तुमी बाबा कितलें आसतलें तें चिंतलां तातूंत भितर एक आमचे जे लोकल्स आसात तांकां पॅसेंजर्स आसा तांकां टिकेट कांय नासतली. आमी पळयतात की टू व्हिलराचेर एक मायनर तांकां लावपाक जाय कितें तरी करपाक जाय डिसिप्लीन हे करपाक जाय बिकॉज रायट नाव the department is spending around 76 crores on execution of this Roro ferry. Okay. And we earn only 52 lakhs. Not even 0.5% that we recover. 1% पासून आमी रिकवर करनात आनी आमचे खंयचेय नवी फेरी घेवपा जाय कितें घेवपा जाय तेन्ना फायनान्स म्हणटा की दिस इज नॉट अ रेवेन्यू जनरेशन जायना. So we want to show that little bit of revenue generation we are going to do because Roro ferries are to be placed in other routes also. सो थोडे पूण फी घालचीच पडटली. थोडीशी फी कोणाक कांय करचें ना. आतां म्हाका सांग पळोवया मोटरसायकलीक 5 रुपया लायले जाल्यार इज देर अ प्रॉब्लम कांय ना. वेन यू गेट आनी ह्यो रोरो फेरीज तुका नन ऑफ दीज पॅसेंजर्स वील हॅव टू वेट मोर देन 10 minutes 7 minutes खंय रावतले जाल्यार 5 मिनटां भितर हो रूट कंप्लीट जातलो आनी डिसिप्लीन फर्स्ट कम फर्स्ट आउट. फेरी सर्वीस 2 घालतले तुमी रिबांदा शारां 2 घालतले आनी वी वील रिमूव ऑल 6 बिकॉज दीस फेरीज वील कॅरी अ लोड ऑफ 16 4-wheelers 40 2-wheelers and 100 passengers at one time. And passengers will have a AC compartment to sit and these are also a discipline. तुका कोणाक कांय खंय लागपाचें कांय ना. खंयचोय ड्रायव्हर व्हडलो एक्सपर्ट नासतना पसून आज एक्सपर्ट ड्रायव्हर लागता फेरी वता ते आयज तुका ती सरळ वचपाचें फुडल्यान वचून रावपाचें. ह्या 15 दिसांनी जातलें. ह्या 15 दिसां भितर जातली. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो दिवाळीच्या लोकांनी म्हटलेलें आसा की तांकां एक तर घालची फिजिबिलिटी आसा. दिवाळीचे पंचायत मेंबर बी आयल्या आनी दे हॅव एग्रीड ऑल्सो दॅट तुमी चार्ज करता जाल्यार पसून बरी सर्वीस आसल्यार लोकांक प्रॉब्लम ना कळ्ळें न्ही. आमी हातून पसून व्हडले कोणाक ह्या आयलँडर्स आसा पळय न्ही तांकां मिनिमम कशें करपाक पळयता आमी ते पळयतात पास काडून करतले बिकॉज वी शूड नॉट बी लुजींग अवर रेवेन्यू. जेन्ना ते तिकेटी पयशे घेतात हातान घेतात तेन्ना रेवेन्यू लॉस जाता लिकेजीस जाता. सो फॉर दॅट पर्पज वी एडवायज ऑल द पीपल टू गो इन फॉर पास सिस्टम. वन मोर